तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार। हांव गौरी रोशन वेर्लेकर खास तुमच्या भेटीक आयला। तुमकां खबरूच आसतली म्हाळशेची जात्रा आतां रोकडीच आसा आनी ह्या जात्रे निमतान आमचे बाय रंजिता रायकर नागवेकर तुमच्या खातीर एक गीत घेवन आयला। हें गीत ताणीच बरयलां आनी बाब अक्षय नायक हाणें तें गायलां, चालूय तेणेंच दिल्या। म्हाळसा स्टुडियोन ताचें रेकॉर्डिंग जालां। युनिक अचिवर्स ह्या चॅनलार ताचें एडिटींग केलां आनी येता त्या आयतारा तें रिलीज जावपाचें आसा बाय रंजिता रायकर नागवेकर हाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर। त्या शूटान एक धाकटे चलयेन कुमारिकेची भुमिका केल्या। ती गोंयची प्रायड आसा आनी ताचें नांव ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमकां रिलीजाच्या टायमार सांगतलें। त्या खातीर तुमी ताचो चॅनल मुजरत पळोवचो आनी हें गाणें पळोवचें आनी लायक शेअरूय करचें आनी ह्या सगळ्या टिमीक खूब मोग दिवचो आनी तुमचो असो मोग सदांच मेळटलो अशी आशा दवरता। देव बरें करूं तुमकां।